The dispute between Govekar family and Mandim Sarpanch Robert Fernandez over Juniswada property continues. Addressing the issue at press conference, Fernandez stated that if Govekar family genuinely wishes to protect their land, he stands with them. He also firmly denied allegation of causing any damage to the property, clarifying his position on the ongoing controversy. बायट दिता म्हाजे विरुद्ध की हांवें इलिगलिटी थिंगा केली, हांवें थिंगा फेन्सिंग मोडलें, खांबे मोडले, तेणी प्रूफ करून दाखोवचो. थिंगा कॅमेरा लायलेले आसात, हांवें खंयच्याच खांब्यांक हात लावना. जाल्यार ते लेबर आसले थिंगा 17 तारखेर लेबर आसले आनी आमी नोको जावन बिचार सावन येवन हेणी फेन्सिंग केलें. जेन्ना हें फेन्सिंग पळय हेणी केलें तेन्ना म्हाजी एक 4:30 म्हाजी मिसीस गेली थिंगा, कित्याक एक्रॉस दुसरे वाटेन म्हाजी प्रॉपर्टी आसा आनी नात म्हणल्यार आनी 2 प्रॉपर्टी आसात. सर्वे नंबर 2664 ही म्हाजी, सर्वे नंबर 2663 ही हांची गोवेकरांची, पूण गोवेकरांची उरोंक ना. थोडे ग्राम तेंचे गोवेकार रावल्यात, तेणी विकूंक ना. बट हे दलाल जाल्यात. हेंकां एक गुजराती आमचो जो हरियाणाकार आहा पळय तेणें धाडलेले फेन्सिंग करात आनी आपणाक प्रॉपर्टी दियात, मागीर तुमच्या उरल्या त्या सुटकेसी घ्या म्हणून. तेंकां न्हीद पडना, तेंकां ह्यो सुटकेसी जायो म्हणून हे इतले लोक जमले. जाल्यार 17 हेणी हेजें फेन्सिंग केलें. जेन्ना म्हाकाय शॉक जालो, म्हाजे बायलेक शॉक जालो. ताणें विचारलें, लेबर जाल्ले थिंगा, लेबरांक विचारलें, बाबा हें कितें चलना, हमारा उधर जगह है, हमारा जानवर है उधर, हम कैसा खाना डालेगा. तेन्ना तेंकां मनीसपण येवन त्या घांटयांनी वायर कट करून खांबे काडून वाट ओपन केली. वाट ओपन केल्या बरोबर म्हाकाय कळना की हरियाणाकारान केल्या काय गोंयकारान केल्या, कित्याक एजंट कोणूय भायर सरतात. ते सकाळीं उठ्ठवर 1:40 काडटात गोंयची वाट लावपाक. मांद्रेची थंय पयलीं J1 गोंयकारान वाट लावन घातल्या. आख्खें जें नारोबा आहा पळय, नारोबाचें जें रिवा बी आनी रिवाच्या सरावंडींग प्लेसीस, आमचें चॅपल आहा तेजे सकला ज्यो बिल्डिंग्यो दिसता पळय, ह्यो सगळ्यो J1 पाड घातला, J1 गोवेकर. आनी आयज तेच्या दोगूय भुरगे भायर सरल्यात, उरलेलो आमचो गांव विकपाक. आनी तेका कसोच हें करपाक दिवचो ना. हांव रस्त्यार येवपाक रेडी आहा. ते आतां उलयतात आमी तेजेर पर्सनल केसी घालतले. हांव रेडी आहा केसी घेवपाक. आनी हांवूय पळयता मागीर शेतांनी कोणें बिल्डिंगां बांदल्यार आनी कोणें बांदल्या पळय, एके देगेन वचपाचें. हांव रस्त्यार येवपाक रेडी आहा. इतली हांव तांकां चॅलेंज करतां, कोणें तें हें करचें. तांणी पंचायतीन एफिडेविट मार दिवची, ही आमची प्रॉपर्टी आमी मेंटेन करतले, आमी कोणाकूच भायल्याक विकपाचें आहा. हांव तांकां टोटल कॉपरेट करतलो आनी तेंचे फेन्सिंग वा तेंचे भितर कितें वांटणी जाता तेणी करूची. अवश्य म्हाजें कॉपरेशन तांकां आसतलें. तेणी एफिडेविट मारून दिवचें की ही प्रॉपर्टी एन्सेस्टर्स प्रॉपर्टी जे भाशेन आमच्या जाणट्यांनी सांबाळल्या ते भाशेन आमी सांबाळटले म्हणून तेणी म्हाका एफिडेविट मारून दिवचें, पंचायतीनूच दिवचें. कांय व्हडली हें नासा आनी हांव तांकां कॉपरेट करतलो. आनी हें करता जाल्यार हांवें जें कितें केलां आनी तांकां दिसता हांवें चुकी केल्या म्हणून, जाल्यार हांव तांकां माफी मागपाकूय रेडी आसा. डिमांड नोटीस काडून कितें हांव तें फुडलें काम करतलो. आनी हे सगळें हांकां जाता म्हणून हे प्रॉपर्टीचे हेतून लागून हे सांगता सरपंच पावर मिसयूज करता. ही मिसयूज केलो, जी म्हाजी वाट आसा आनी जो म्हाजो पर्सनल रायट आसा तो म्हाजो रायट हांव कांय सोडचो ना. एज अ पंचायत हें जें कितें काम चल्लां गांव राखपा खातीर हांव फुडें आसा. आनी म्हाज्या वांगडा लोक आसात, मांद्रेचे ग्रामस्थ लोक आसात. कांय नजर थोडे ग्रामस्थ आपणाक बोल्सान मेवता, ह्यो कोटी मेवता म्हणून चेंज जाले. सोडून दी फुडले ग्रामसभेन तेणी येवचें आनी म्हाका क्वेश्चन करचो. हांव तांकां बरे प्रकारचो आन्सर दितलो.